हांव रणजीत पार्सेकर. सो सांगचें म्हटल्यार हे जे BJP गव्हर्मेंटान चलयला गोंयान, ही आपली म्हाका दिसता खंय तरी मनमानी, आपलीच मनमानी खंय चलयता. जावं सांगचें म्हटल्यार लोक आतां आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येयलेले आनी म्हाका जें बील येयलेलें आहा हें 22,100 तुमी पळोवंक शकतात. हे 22,000 जे येयला पळय म्हाका हे 42 डेजाचें बील येयलेलें आसा. आनी खंय तरी तेंचे कडेन ते म्हणटा की तेंचे कडेन चुकला. जावं म्हाजें तें एक्चुली कन्जम्पशन जें आसा पळय हें 515 आसा. ओके, बरें आहा. पूण तेंच्यांनी खंय तरी चुकलें. तेंचे कडेन कितें तरी ह्या फावटी कितें तरी इशू जाला, कितें प्रॉब्लम जालें तांकां आनी कसले वेगवेगळे इशू येयले. 2 पॉयंट कितें तरी हितूनसून KV हितून येवंक जाय आसलें पळय ते म्हाका तशें बील चुकोन तेंचे कडेन कितें जालां. चल मानया आमी चुकोन जालें कितें आहा बरें. पण आयज जे म्हाका 22,100 तुमी जें बील धाडलें, हेज्या पयलीं 12,000 जावं आनी कितें अशें बील आमी हेज्या पयलीं भरलीं ही बिलां. आनी आयज हे 22,000. आयज 22,000 म्हणून आमी येवन विचारपाक गेले जाल्यार एक सामान्य मनशाची जी सॅलरी जी आसता पळय ही जर प्रायवेट सेक्टरान जर गेलो जाल्यार 12,000 15,000 सॅलरी आसता. गव्हर्मेंटान गेलो जाल्यार एक अरावंड 25-30,000 स्टार्ट जावं 35 वॉटेवर कितें तरी आसलें. जर एक सामान्य कॉमन गोंयकार जर प्रायवेट सेक्टरानूच उलोवया आमी आतां, प्रायवेट सेक्टरान जर ताका 15,000 सॅलरी आहा जाल्यार हो 22,000 बील कशें भरतलो. आतां हें चुकलां म्हणून कमी जातलें तें बरें आहा, पूण थोड्यांक 1,000 बील येता पळय ताका खंय 5,000 बील येयलें, कोणाक 500 रुपया बील येतलें ताका येयलें 3,500-4,000 बील येयलें. सो अशे कितकेच लोक हांगा येयलेले आनी फावटी घातल्यो काल पयरच्यान फावटी, आनी लोक सगळे हायपर जाल्ले आसा. हेका हो जो गव्हर्मेंट जो आतां जो कालूच बजेटाचेर जे आमचे CMान आनी बाकीचे प्रमोद सावंत जावं बाकीचे जे बसलेले पळय जे BJP गव्हर्मेंटाचे आमचे मिनिस्टर जे आहा पळय तेंच्यांनी बरी भाशणां केली. तेंच्यांनी तुमी विकसीत भारत जे कोण सोदता विकसीत म्हाका दिसता तुमी तुमचे स्वताची BJP पार्टी वयर काडपाक तुमी विकसीत भारत करूंक सोदतात. तुमी लोकांचे विकसीत करूंक सोदिना. तुमी हे असली फटींगपणां नाटकां करून हे आतां कवळे म्हणून बरें आसा जावं थोड्यांक बाबड्यांक 600 बील येता थंय 1,000 बील येतलें जावं 300-400 जर तुमी जर कॅल्क्युलेट केलें जावं 500 रुपया जर कॅल्क्युलेट केलें एक्स्ट्रा जर लावन 500-300 रुपया कोणाक ते हिशोब कळचो ना. तो लोक घरा बसलो आसतलो, तांकां कळचें ना. हे तुमी जे पळयता आसतले तुमकां कळचें ना. तुमी चुकोन हें बील भरतले आनी तुमी ते इतके बारीक नोट करून वयचे ना. 500 बील येता 800 बील येता म्हणून तुमी भरून सोडटले. पण हे 300-500 जे आसा आख्खे एंटायर गोंयान जर अशें जर बील लोकांक कोटयांनी पयसो एकठांय करता हे म्हाका दिसता तुमी फुडल्या तुमकां जे आतां लोक जे तुमचे आतां बेजार जातात जर तुमचे कडेन पयस लोक जायत आहात पळय न्हू, आतांचे जनरेशन तुमचे कडेन रावचेंच ना. जे आदले कोण आहा तुमचे कडेन आहा आसतले ते रावले तुमचे कडेन, पूण तांकां खबर ना तुमी कितें करतात पळय ते घरानूच बसलेले आहा. तांकां खबर ना तेंचे ती घरा भायर सरना, तांकां आयडिया ना कितें चल्लां कशें चल्लां कितें हें. आनी हे असली नाटकां आनी ही फोटिंगपणां चल्ल्या पळय ही तुमकां हें त्या लोकांक खबर ना. म्हणून तर तुमकां ते लोक तुका अंधविश्वासान तुमकां ते वोट करतात जावं आनी कितें करतात. पण हेजो अर्थ हे न्हू की तुमी गरिबांचे बॉल्साचे पयशे तुमी अननेसेसरी भायर काडून ते लोकांक त्रासान घालतात. हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता आमच्या गोंयभर लोकां कडेन की तुमी हे असले जे 5,000 जावं 10,000 तुमकां येवन म्हयन्याक इलेक्शनाच्या टायमार 5 वर्सांक एकदां दितात ते 5 वर्सांक इलेक्शन कशें जर 5,000 दिले जाल्यार 83 या 84 रुपीज पर मंथ पडटा. तुमी रिचार्जूच फोनाचो करता जाल्यार 300 रुपया जाल्यार तुमकां 88 रुपीज जावं 83 रुपीज तुका म्हयन्याक ते पडटा. 5,000चे हिशोब कशें जाल्यार तुमी चिंता की तुमकां हे अशे हे तुमचे पयशे भायर काडटा ते म्हयन्याच्या म्हयन्याक 300, 500, 1000. आतां हे म्हाका 22,000 येयला. हांव नको तुमकां कितके येयला आसले ते. सो तुमी असले ह्या फोटींग हे जे राजकारण हे पॉलिटिशियन जे तुमकां पयशे दितात जावं तुमकां जिखच्या टायमार तुमकां यूज करता पळय त्या लोकांचे हितून तुमी येवं नाकात. आनी हे जे आयज जे हे BJPन चलयला ही खरोखरच ही लजेची गजाल आसा. तुमी बसून थोडे लोक म्हणटा आमकां की ते बऱ्यो गजाली करता. गोड गजाली करून तुमची पोटां भरपाची ना. गोड गजाली करून हे पळय असली बिलां धाडटा. आनी जेन्ना आमचो पार्टी प्रेजिडेंट मनोज परब सदींच झगडटा आमच्या गांवा खातीर गोंया खातीर तेन्ना लोकांक थोडे लोक आमकां विचारतात की ना तेजो आवाज टोनींग चड वेगळो आसा, चड हायपर जाता, चड हें जाता. रिजन पळय हे. आनी जर ते जर तुमकां उलयता म्हणून तुमकां अशें दिसता की हे खूब तुमकां ते जे उलोवपाची स्टायल ही तुमकां आवडना म्हणटा पळय
म्हणजे तुमकां कितें जाय असले प्रमोद सावंत असले मनीस जे तुमकां पिशान काडटात बरे गोड गोड गजाली सांगून तुमचे बॉल्सांतली जे पयशे जेन्ना तुमी सॅलरी येता तुमकां 15,000 सॅलरी आनी तुमकां 22,000 जावं 10,000 बील भरचें पडटा तेन्ना ते तल्ले लोक तुमकां जाय फोटिंगपणां करून फोटोवन लोकांचे तुमचे आतां एग्जाम्पल दुसरें येता पळय ते थोड्या आतां फायनी जे गाडयो तुमी आतां गाडी चलयता आसले तुमी जेन्ना रस्त्यार चलतात पळय तेन्ना तुमकां अननेसेसरी 100ची फायन 500 केली 500ची 5,000 केली जावं 2,000 1000 रुपया फायन केली हे अशें करून करून जेन्ना जे तांकां आतां म्हाका सांगता हांकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक म्हाका टार्गेट दिला आसतलो एक तर ना जाल्यार तशें पुलीस स्टेशनाक दितात पळय ते पुलिसांक की तुमी अमकेच म्हयन्यांक अमको टार्गेट हाडून ते एक दिवपाचो गव्हर्मेंटाक जावं पुलीस स्टेशनाक तशें म्हाका दिसता तुमकां बीन तशें केलां आसतलें आनी मागीर ते तुमकां इलेक्शनाक पयशे वांटूंक जाय न्हू तुमकां कोर्टांनी विकसीत भारत करपाचें आहा न्हू म्हाका तुमचो अजेंडा तो आसतलो विकसीत न्हू तुमकां फुडल्या जनरेशनाक कशें पिशान काडपाचें तांकां कशें आपले ट्रॅपान दवरपाचें हे तुमची तयारी अशें ही बिगनींग हें चालू केलां तुमी हे षडयंत्र तुमी चालू केलां BJP गव्हर्मेंट चालू केलां आनी तांकां अशें हे पयशे एकठांय करून फुडें 47 पर्यंत ते जे नेवे यूथ जे तुमकां आयकचे ना जे तुमचे सजमोचे ना ते तुमचे हितून रावचे ना न्हू पिशान येवचे ना न्हू तांकां कशें तरी कन्वर्ट करपाची ही तयारी चलली आसा म्हाका तरी अशें दिसता की हेच हेंचो प्रोपोगंडा आसतलो आनी हेच तेंची हे षडयंत्र चालू जालो आसा सो गोंयकारां कडेन मागता की तुमी असले ह्या फोटींग मनशां कडेन फोटींग जे तुमच्या दारार जेन्ना लोक येता तांकां हे आन्सर करा हे आन्सर करिना जाल्यार फाल्यां तुमकां म्हाका दिसता आयज हे 22 मेला फाल्यां म्हाका दिसता कितके जाल्यार आमी नको सामान्य आमचे काय विला आनी कसले रिजॉर्ट चलयना म्हाजें घर रिजॉर्ट न्हू 22,000 बील येवपाक कळ्ळें तुमकां बीन येता तुमी तुमचे चॅक करा आनी एक म्हटल्यार हांव आनी CMA कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमचे कडेन स्टाफ ना न्हू थंय आमकां कसली ऑप्शनां आसली तुमचे कडेन स्टाफ ना स्टाफ घेया मरे तुमी स्टाफ घेया बाबरे आमच्या गोंयच्या युथांक जॉब्स गावतले कळ्ळें 30 दिसाकूच बील धाडा 45 डेज 50 डेजाची ते बिलां धाडूं नाका जावं 42 डेजाची बिलां धाडूं नाका कित्याक तुमचे जे युनीट जे आसा पळय जे युनीट आहा पळय 1.9 युनीट आहा पळय ते 200 युनिटाचे आमकां जर म्हाका जर म्हयन्याक जर 200 युनीट यूज जाता जाल्यार तूं म्हाका 45 डेज धाडटा पळय तेन्ना म्हाका 300 युनिटाची बील येतले पूण ते एरियेक हांव फुकट तुका कित्याक भरपाचो सो त्या खातीर तुमकां सिस्टम ही कितें जाला पळय सुदारणा करपाची गरज आसा जर चुकला कितें जालां जाल्यार तुमी हे करा लोकांक त्रास करूं नाका कित्याक हितून लोक फसता लोकांक त्रास जाता तुमी थंय ऑफिसांनी भरलेले आसता तुमकां खबर ना जावं मिनिस्टर जो आसा पळय ताका तूं येवन हे सगळे डिपार्टमेंट तुमच्या ऑफिसांनी सगळे चॅक करा सर्वे पळया तुमी कितें जालां कितें ना लोक हांगासर पिशे जावन पळय हांगासर हांगा येवन आपलें काम धंदो सोडून हांगासर पळय हांगाच्या ऑप्शन येयले थोड्यांक तर बिलां दिलेलीं ना खंय सो हेजेर सगळी तुमी स्टडी करा तुमी स्टडी करपाक चड माहीर आसा सो तुमी ते खयलो पुलाव लोकांक खावूं नाकात जे तथ्य आहा पळय ते करात फोटींग भाशणां दिवन लोकांक पिशान काडूं नाकात देव बरें करूं